कितें म्हणटा हांव आतां बरो जालो न्हू हांव आतां कामाक वयतालो खंय काम करूंक वता तूं आतां हांव आतां लंडन वयतालो लंडनाक? हय लंडनसान येयलो न्हू तेन्नाच म्हाका प्रॉब्लेम जाले म्हणून हांव हिंगा येयलो दोतोराच्या कडेन आतां म्हाका बरें दिसलें हांव आतां पत्तो वयता ओके बरें आतां पयलो हांव म्हाका कांय दिसना आहलें दोतोर आतां हांव आहा बरो आतां 20-25 दीस जाले आतां बरो म्हणून म्हाका कडेन कांय मोटरसायकल न्हू गाडी कांय चलोवंक जायना आहली रस्ते म्हाका अशे 2 दिसताले आतां हांव बरो जालो आतां हांवें चलयले गाडी लोकांक कितें म्हणलें बाबा ह्या दुयेंसाचेर कांयच उपाय ना न्ही जाणा न्ही तूं हय तुका दोतोरांनी सांगलें हाजेर कांय उपाय ना हय कांय उपाय ना म्हणून सांगलें तो चुकतलो म्हणून मात आतां हिंगा येवन हांव बरो आहा सारको टोटली फिट आहा हय फिट आहा बरें कसो आहा तुजो मिस्टर आहा डॉक्टर पयलीं खूब बरो नासलो आनी आतां जायतें बरें दिसता ताका तुमचो विश्वासान तुमी हांगा येतात हय ताका जाला त्या दिसाच तो येयलो आपल्याक म्हणल्यार थिंगा व्हर आनी फूय सोदना आपल्याक बरो जातलो पूण थिंगाच येयल्यार आनी ताका बाळ थिंगासरूच आहलो आनी ताका तो म्हणटा पासून कोणाकूय दोतोराक वयचे पयलीं थिंगा वच थिंगा तुका रोखडें बरें दिसतलें म्हणटा आनी आमी पयलींच हिंगा येयले आनी तेज्याच भारतान तुवें आमकां देवाचे हितूनच कळ्ळें एक दिवस कहो मेळोन आमकां बरें दिसलें ताका तो बरो आतां लोक आतां पळय विश्वास दवरपाकूच इतके फाटीं फुडें सरतात 23 वर्सां हॉस्पिटल आहा पण हांगा लोक येतना फाटीं फुडें सरतात पण तुमच्या सारकेल्यांक तांकां खबर आहा पळय ती येतात कितेंय दुयेंस जालें की हांगा येतात बरें जालें जालें आतां पळय दोळे ताका दिश्टी पडनाचे 2 दिश्टी पडटाले आनी सगळे ब्लंट दिसताले ते सगळे आतां ताजे सारके जाले आनी ते बी जस्ट 10 ते 20 सिटिंगान न्ही 10 दिसां भितरूच 10 दीस ट्रिटमेंट घेतल्या कालच्या म्हयन्याक न्ही हॅपी आसा तुमी हॅपी आसा ओके बरें